नव्या जुवारी पुलाच्या पुराय जाल्ल्या एका सायडीच्या 4 लेनींचे आज लोकार्पण. उक्तावणाक केंद्रीय मंत्री गडकरी पुलाचेर स्टेज. लोकांनी मोठ्या संख्येन येवचे सरकाराचो उलो. आगशे ट्रॅफिक जामाक मुख्यमंत्री जबाबदार. पूल लोकांक भोंवंक केलो उक्तो. ट्रॅफिक मॅनेजमेंट ना. पुलावेल्या गाड्याचे टेंडर कित्याक ना आरजीच्या आमदारान केलो इशू. लायटीची बिलां बुडयल्ल्यांक परत ओटीएस. 27 फेब्रुवारी मेरेन मुजत. 2.5 लाख डिफॉल्टर. 450 कोटी येणे. 190 कोटी वसुलीचो अदमास. वीज मंत्र्याची घोशणा. गोवा टॅक्सी ॲप डावनलोडाक गुगल प्ले स्टोरार 101 डावनलोड. ॲप रजिस्ट्रेशनाक उक्ते. जीटीडीसीच्या नावान टॅक्सीवाल्यांक फेसबुकार अपील. पर्यटन मंत्री म्हणटा ॲप येतले, ही फक्त रजिस्ट्रेशन क्यू सिस्टम. वक्तव्याचो विपर्यास करून तवडकार माफीची मागणी करता. 15 दिसांचे अधिवेशन दिवचे. काणकोणाक घरा वचून माफी मागता. विजय म्हणटा प्रायव्हेट मेंबर डे जायच. कोलवाळे मुंबय गोवा बसीचो धपको बसून एकलो गेलो. रस्तो क्रॉस करतना गाडी मारली. रेवडच्या 66 वर्साच्या लक्ष्मण फट्टेक आक्ताक मरण. बसीच्या ड्रायव्हराक धरलो. वेल्डिंगाचे काम कोलवाळे स्क्रॅप यार्डाक भुजले. किट उसळून स्क्रॅप यार्ड उजो लागून काबार. लागसरच्या 3 स्क्रॅप यार्डांकूय उजो. 1 स्क्रॅप यार्डवालो जखमी. मोल्या धाट सांगोड शेतकारांक गळटी. वर्सभरात नवे 3000 शेतकार तयार करपाच्या सरकारच्या टार्गेटाक धपको. 100 शेतकार उणे. पुर्तुगीज काळांतल्या कालव्याक खावटी. गोंय पर्यावरण हवामान बदल खात्याच्या सचिवाच्या अध्यक्षतेसकयल नेमली नवी GCZMA समिती. समितीचेर 4 तज्ञ, 1 NGO, केंद्रीय मंत्रालयाची अर्द. कुळ्या 5 दुकानां फोडपाच्या प्रकरणात कुळे पुलिसांनी कारवारच्या नासीर इसाक साबाक उखल्लो. मडगांव, काणकोण, फोंड्या, वाळपयच्या चोरयांनी ताचो खंय हात. देशात कोविडाच्यो नव्यो 188 केशी. ॲक्टिव्ह केशी 3500 सकयल. गोंयांत 9 नव्यो केशी. ॲक्टिव्ह कोविड केशी 26. भारतांतल्या विमानतळांचेर एर सुविधा परत सुरू. भारतात येतल्यांनी भरचो पडटलो हेल्थ स्टेटसाचो अर्ज. सरसकट सगळ्यांचे जातले थर्मल स्क्रिनींग. ताप दिसल्यार चेकिंग. रामनगर ते अनमोड हायवेचे काम तडीक लावंक यत्न चल्ला. उत्तर कन्नडाच्या हल्ल्याळचो आदलो आमदार मंत्री बेस्ट लेजिस्लेटर RV Deshpande उलयलो. जमीन बळकावपाच्या केशीत मास्टरमाइंड मोहम्मद सोहेल शफीक 5 दीस पुलीस कस्टडी. कळंगूटचे प्रॉपर्टीचे फेक डॉक्युमेंट केशीत SITन ताका परत धरलो. जम्मू काश्मीरांतल्या सिंदरात सुरक्षा दळांनी एन्कावंटरात 4 आतंकवाद्यांक मारले. 7 AK-47, 3 पिस्तुलां, 4 रायफलां जप्त. 4 ट्रकान वताले श्रीनगराक. ड्रायव्हर फरार. केप्या शिरवय घरगुती वादांतल्यान जावयाकडच्यान मायचो खून. घोव बायल झगडटाली. माय मदीं पडली. जावयान सुरो तोपलो. GMCत उपचार सुरू आसतना गेली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या आवयची भलायकी हाल्ली. अहमदाबादातल्या हॉस्पिटलात ॲडमिट. हॉस्पिटलवाले म्हणटा भलायकी स्टेबल. प्रधानमंत्री मोदी वासपुसेक अहमदाबादात. दिल्लीत भारत जोडो यात्रेक लोकांचो उफाट प्रतिसाद. गर्दी हाताभायर. सेक्युरिटी वाडोवची म्हूण काँग्रेसीची घरमंत्री अमित शाहक चीट. कर्नाटका मैसूर पोरियापटन चर्चीत लूट. बेबी जीजसाची मूर्ती मोडली. चोरांक धरूंक पुलिसांच्यो वेगवेगळ्यो टिमी. 2036 ऑलिम्पिक यजमानपद मेळोवंक भारताचे यत्न. केंद्रीय खेळां मंत्री अनुराग ठाकूर म्हणटा फुडल्या वर्सा सप्टेंबरात आयओसी बसकेत भारताचे रोडमॅप प्रेझेंटेशन.